आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लींत व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चीन हांचे बरोबर द्विपक्षीय उलोवणी करतले। भारत चीन शीम सल्लामसलत आनी समन्वय कार्ययंत्रणा WMCCची 30वी बसका काल नवी दिल्लींत जाली। केरळांतल्या वायनाडांत व्हड प्रमाणांत पावसाण कोसळिल्ल्यान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 250 वयर पावला। केंद्रीय अर्थसंकल्पान वाड, रोजगार, कल्याण, भांडवळी गुंतवणूक आनी वित्तीय एकत्रीकरण ह्या सारख्या प्राधान्यां मदीं बरो समतोल साधला अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलां। भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत देशाच्या पूर्व, पश्चिम, मध्य, दक्षिण, द्विकल्प आनी ईशान्य वाठारांनी सामको उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला। दादल्यांच्या क्रिकेटान फायच्यान सुरू जावपी 3 मॅचीच्या एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट माळेंत भारत श्रीलंका आड खेळटलो। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लींत व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चीन हांच्या बरोबर द्विपक्षीय उलोवणी करतले। दोनूय फुडाऱ्यां मदीं जाल्ले चर्चे उपरांत कितलेशेच कबलातीचेर सयो जावपाची शक्यताय आसा। तशेंच प्रधानमंत्री चीन राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांची भेट घेतले। व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री मंगळारा 3 दिसांच्या राज्यभेटेर भारतांत पावले। केंद्रीय परराष्ट्र राज्यमंत्री पबित्रा मार्गरिटा हांणी तांकां विमानतळार येवकार दिलो। मोदी हांच्या आमंत्रणाचेर प्रधानमंत्री चीन भारताक भेट दितात। तांचे बरोबर साबार मंत्री, उपमंत्री, वेवसायीक फुडारी हांचो आस्पाव आशिल्लें उंचेल्या पावंड्यावेलें शिष्टमंडळ आसा। भारत चीन शीम सल्लामसलत आनी समन्वय कार्ययंत्रणा WMCCची 30वी बसका काल नवी दिल्लींत जाली। ह्या बसकेन परराष्ट्र मंत्रालयाचे संयुक्त सचिव उदेन दाशिया गौरांगलाल दास हांणी भारतीय शिष्टमंडळाचे फुडारपण केलें। चीनी प्रतिनिधी मंडळाचे फुडारपण चीनी परराष्ट्र मंत्रालयाचे शिमो आनी महासागर विभागाचे महासंचालक होंग लियांग हांणी केलें। हालींच आस्ताना आनी व्हिएतनामान जाल्ले बसकेंत दोनूय परराष्ट्र मंत्र्यां मदीं चर्चा जाले उपरांत दोनूय वटांनी प्रत्यक्ष नियंत्रण रेषेचेर सद्याच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो अशें परराष्ट्र मंत्रालयान आपल्या निवेदनांत म्हळां। केरळांतल्या वायनाडांत व्हड प्रमाणांत पावसाण कोसळिल्ल्यान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 250 वयर पावला। काल बादीत वाठारांतल्यान 189 जाणांक सुरक्षीतपणान भायर काडले अशें भारतीय लश्करान सांगलां। आज सकाळच्यान अत्तमाला, मुंडकय आनी चुरालमाला हांगा बचाव पंगडांनी सोद मोहीम सुरू केल्या। तातूंत प्रत्येकी एक श्वान पथकाचो आस्पाव आसा। चुरालमाला हांगाच्या वाळाचेर 190 फूट लांब पुलाचें बांदकाम काल रातीं मेरेन चालू आशिल्लें। आज दनपार मेरेन तें पुराय जातलें। लोकांक अवजड यंत्र सामग्री आनी हेर सामुग्री पावसाण कोसळिल्ल्या वाठारांनी व्हरपा खातीर हो पूल म्हत्वाचो आसा। केरळचे मुखेलमंत्री पिनाराय विजयन आज सकाळीं वायनाड जिल्लोधिकारी कार्यालयात सर्वपक्षीय बसकेचे अध्यक्षपद करतले। बसके आदीं ते अधिकाऱ्यांकडे परिस्थितीचो आढावो घेतले। केंद्रीय अर्थसंकल्पान वाड, रोजगार, कल्याण, भांडवळी गुंतवणूक आनी वित्तीय एकत्रीकरण ह्या सारख्या प्राधान्यां मदीं बरो समतोल साधला अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलां। त्यो काल राज्यसभेंत केंद्रीय अर्थसंकल्प 2024-25 विशीं जाल्ले चर्चेंत जाप दितना उलयताल्यो। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास ह्या बोधवाक्याचेर सरकाराचो विश्वास आसा अशें सांगून अर्थसंकल्पान सहकारी संघराज्याक अखंड आदार दिवपाचो प्रस्ताव दिला हाचेर अर्थमंत्र्यांनी भर दिलो। शेती क्षेत्रांतल्या वांटपांत कपात केल्ल्याच्या विरोधकांनी केल्लो आरोप तांणी न्हयकारलो। शिक्षण, रोजगार आनी कुशळटाय हांचे खातीर 1.48 लाख कोटी रुपयांची तरतूद केल्ल्याची म्हायती तांणी दिली। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात। गृहनिर्माण आनी शारी वेव्हार मंत्रालयाच्या कामकाजाचेर काल राज्यसभेंत चर्चा जाली। सभाघरांत चर्चा सुरू करतना भाजपचे घनश्याम तिवारी हांणी विकसीत भारताचे ध्येय साध्य करपा खातीर शारांचो विकास करपाची गरज आसा हाचेर भर दिलो। काँग्रेसचे अजय माकन हांणी शार उदरगती खातीर मेळपी वांटप GDPच्या 0.60% वेल्यान 1.1% मेरेन वाडोवपाचेर भर दिलो। ह्या चर्चेंत AITCचे जवाहर सरकार,
YSRCPच्यो मेधा रघुनाथ रेड्डी, DMKचे आर गिरिराजन, BJDचे मुजीबुल्ला खान, AIADMKचे डॉक्टर M थंबीदुराय, काँग्रेसचे नीरज डांगे, सुमित्रा बाल्मिकी आणि भाजपचे मिथिलेश कुमार आणि आपचे विक्रमजित सिंग साहनी हांचे सयत हेर वांगड्यांनी वांटो घेतलो. रेल्वे मंत्रालयाच्या 2024-25 वर्साच्या अनुदानाच्या मागण्यांचेर काल लोकसभेत चर्चा जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला रेल्वेंत अभूतपूर्व उदरगत जाल्या आनी प्रकल्पांचेर काम नेटान चालू आसा अशें भाजपच्यो संध्या रे हांणी चर्चेत वांटो घेतना सांगलें. रेल्वे हे सामान्य लोकांचे येरादारीचे मुखेल साधन आशिल्ल्यान ताचेर चड लक्ष दिवपाक जाय अशें RCPचे NK प्रेमचंद्रन हांणी म्हळें. तशेंच रेल्वे खातीर स्वतंत्र अर्थसंकल्पाची मागणी तांणी केल्या. भारत 6 ऑगस्टान तामिळनाडूच्या सुलारान 2 टप्प्यांनी पयलो बहुराष्ट्रीय हवाई सराव तरंग शक्ती 2040 घडोवन हाडटलो. ह्या सरावान सुमार 30 देश वांटो घेतले आनी 30 देशांपैकी 10 देश आपल्या झुजारी विमानां सयत ह्या सरावान वांटो घेतले. ह्या सरावाक लागून भारताक आपली संरक्षण क्षमता दाखोवपाची संद मेळटली आनी तशेंच सहभागी सैन्याक परस्पर समन्वयान कार्यावळी वाडोवपाक एक मंच मेळटलो. सरावाचो पयलो टप्पो तामिळनाडूंतल्या सुल्लर हांगा 6 ते 14 ऑगस्ट मेरेन आनी दुसरो टप्पो राजस्थानांतल्या जोधपूर शारान 29 ऑगस्ट ते 14 सप्टेंबर मेरेन जातलो अशें वायुसेनेचे उपप्रमुख एअर मार्शल AP सिंग हांणी काल नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदेंत सांगलें. ह्या सरावांत ऑस्ट्रेलिया, बांगलादेश, फ्रांस, जर्मनी, ग्रीस, स्पेन, संयुक्त अरब अमिरात, ब्रिटन, अमेरिका, सिंगापोर सयत 10 देश आपल्या विमानां सयत आनी 18 देश निरीक्षक वांटो घेतले अशें तांणी सांगलें. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्रालयान काल जाहीर केल्ल्या आंकड्या प्रमाण कोळसो, शिमीट, तिखे आनी वीज ह्या क्षेत्रांचो आस्पाव आशिल्ल्या 8 मुळाव्या उद्देगांनी फाटल्या वर्साच्या जून म्हयन्याच्या तुळेन अंदू जूनान 4% वाड जाल्या. कोळसो, वीज, सैमीक वायू, तिखे, सारेन, शिमिटाच्या उत्पादनात जून 2024 वर्सा सकारात्मक वाड जाल्या अशें मंत्रालयान अधिकृत निवेदनांत सांगलां. IMD म्हळ्यार भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत देशाच्या पूर्व, पश्चिम, मध्य, दक्षिण, द्विकल्प आनी ईशान्य वाठारांनी सामको उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. शेनवारा मेरेन मध्य महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कोकण, गोंय आनी गुजरातांत सामको घोग्यांनी पावस पडपाची खूब शक्यताय आसा अशें IMDन सांगलां. भारतीय हवामान खात्यान शिटकावणी जारी केल्या. आयच्यान खासा करून कोकण वाठार, पुणा, कोल्हापूर हांगा सामको घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. ह्या वाठारांनी पावसाचो नेट वाडपाची शक्यताय आसा. IMD प्रमाण पालघर, ठाणे, मुंबय, रायगड, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, पुणा, कोल्हापूर आनी सातारा ह्या जिल्ल्यांनी येता त्या दिसांनी गडगड आनी जोगला मारून वादळी वाऱ्या सयत उटंगार ते अति उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. दादल्यांच्या क्रिकेटान फाल्यांच्यान सुरू जावपी 3 मॅचीच्या एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय खेळा माळेंत भारत श्रीलंके आड खेळटलो. पयली वन डे मॅच कोलंबोच्या R प्रेमदासा स्टेडियमांत जातली. हेर 2 मॅची 4 आनी 7 ऑगस्टाक जातल्यो. सगळ्यो मॅची भारतीय वेळा प्रमाण दनपरां 2:30 सुरू जातल्यो. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीन व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चीन हांचे बरोबर द्विपक्षीय उलोवणी करतले. केरळांतल्या वायनाडान व्हड प्रमाणात पावसाळा कोसळिल्ल्यान मरण आयल्ल्यांचो आंकडो 250 वयर पावला. केंद्रीय अर्थसंकल्पान वाड, रोजगार, कल्याण, भांडवली गुंतवणूक आनी वित्तीय एकत्रीकरण ह्या सारक्या प्राधान्यां मदीं बरो समतोल साधला अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलां. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत देशाच्या पूर्व, पश्चिम, मध्य, दक्षिण, द्विकल्प आनी ईशान्य वाठारांनी सामको उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.